चिप्साचे पॅकेट न्ही, चवथीची माटोळी कशें भरगच्च बजेट. रीण मर्यादा 4,500 कोटी, घेतले 1,000 कोटीच. रोजगार इन्फ्राचेर भर. इथेनॉल प्लांट टेंडर रोखडेच, मुख्यमंत्र्याची जाप. मया एके फामिलीच्या 6 जाणांक अळमी खाल्ल्यान विखबादा. घाली जीएमसीन, भलायकी स्थिर. दिवचल बाजारांतल्यान हाडिल्ली अळमी, एक्टिविस्टांची शिटकावणी. टीसीपीचेर प्रश्नांक मॅटर सबज्युडिसाच्यो जापो. विधानसभेन जाप ना. विरेश म्हणटा खात्याचें नांव सबज्युडीस करात. मुख्यमंत्री म्हणटा प्रश्न फाल्यां, मंत्र्याची जाप फाल्यां. बुल ट्रॉलिंग करतल्यांकडेन नुस्तेमारी खात्याच्या ऑफिसरांचो नेक्सस. मंत्री म्हणटा कोस्टल पुलीस कोस्ट गार्डाची कारवाय. ड्रोन सर्वेलन्साचे प्रयोग. रेंट कार फ्रँचायझीचे स्कॅम. लायसन्सां दिवंक खात्यान नेमिल्ली एजन्सी. मंत्र्याच्या पीए वरवीं लाखांनी उखल्ले, विजयाचो आरोप. मुख्यमंत्री म्हणटा लेखी दी, चवकशी करता. गोंयांत आयज हवामान खात्यान जाहीर केला रेड अलर्ट. फाल्यां ऑरेंज, 29 जुलय मेरेन येलो अलर्ट. आषाढ सोंपलो, फाल्यां सावन श्रावण सुरू. चीनी नागरिकां खातीर परत भारताची दारां उक्ती. 5 वर्सां उपरांत केंद्रान पर्यटन विजा वेली काडली बंदी. चीना कडेन संबंदीत इन्फ्लुएन्सरांचे चवकशेच्या ऑपरेशनान गुगलान हजारांनी यूट्यूब चॅनल केले टर्मिनेट. यूपीआय पेमेंटा वेल्यान ल्हान ट्रेडरांक कर्नाटकान नोटिशी. ट्रेडर्स निशेध करूंक तयार. च्या कॉफी आउटलेट बंद. कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्र्यांना पयली ताकतिकेची बसका. भारत यूके मदीं फ्री ट्रेड डील आज. प्रधानमंत्री मोदी यूके भेटेर. विस्की गार्मेंटावेले टॅरीफ देंवयतले. बँक फ्रॉडा करून यूकेन स्थायीक जाल्ल्यांचे प्रत्यार्पणाक यत्न.